नमस्कार, परत एक नवी अपडेट घेऊन सध्या आम्ही तुमच्या समोर येयलेच आहे। ही नवी अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की सध्या आम्ही असा म्हापसा कोर्टाकडे हांगासर म्हापसा कोर्टाकडे जर पळयत जाल्यार हांगासरले जे काही लोकल भुरगे जे आसा त्यांच्यानी एक ट्रक अडवले आसा। त्याची अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की हो जो एक ट्रक माझ्या फाटल्यान थेट तुम्ही पळोवंक शकता। हो ट्रक ड्रायव्हर थेट सेंट मेरी स्कुला कडसून जे इंटरनल जो रोड आसा ते इंटरनल रोडा कडसून येतालो। येताना त्याचे जे कॅरियर जे बकेट आसा ते त्याचे हाफ ओपन असल्या कारणान जितले ताका वाटे जे इंटरनेट केबल्स व झाडाच्यो खांदयो वगैरे ज्यो मेळटात त्यो सगळ्यो तोडून वगैरे तो हो फुडें पावलो आसा। आनी फुडें पावलो तेन्ना ते केबल्स वायरीचे जे आसा इंटरनेटाचे ते तुटल्या कारणान ज्यो ते वाटेर ज्यो रस्त्या कुशीक ज्यो गाडयो पार्क केल्ल्यो आसा त्यो सगळ्यो तो डॅमेज करून तो फुडें पावलेलो आसा। ज्यो गाडयो डॅमेज जाल्ल्यो आसा तेतून एक 4 व्हिलर आसा व तशेंच 2 बायकी आसात आनी ह्यो सगळ्यो तिनूय ज्यो गाडयो आसा ह्यो डॅमेज करून तो सध्या फुडें पावलेलो आसा। फुडें पावना फुडें लोकांक दिसलें की हेका अडवया। सो हांगासरले जे काही लोकल्स भुरगे वगैरे जे आसा तेंच्यांनी हो ट्रक सध्या अडवलेलो आसा आनी जो ड्रायव्हर जो आसा तो पूर्णपणे नशेन आसलो, पूर्ण सोरो पियेल्लो कंडिशनान आसलो। तेंच्यांनी ह्या भुरग्याक अडवलो आनी रोखडेच म्हापसा पुलिशेक कळयलें। म्हापसा पुलीस जे आसा रोखडेच घटनास्थळी सध्या पावलेलो आसा आनी जो ट्रक ड्रायव्हर जो आसा पूर्णपणे सोऱ्यान हो ड्रायव्हर नशेन आसलो आनी ताका सध्या म्हापसा पुलिसांनी अरेस्ट करून सध्या आपल्या कस्टडीन दवरलेली आसा। सध्या म्हापसा पुलिसांची जी टीम आसा ती सध्या घटनास्थळी पावलेली आसा आनी सध्या पंचनामा तांचो चालू आसा। अशी सध्या इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी आसा। हो जो ट्रक आसा हो खंय तरी चोरयेक गेल्लो ट्रक आसा अशी एक सध्या इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळी आसा। पूण नेमके हो ट्रक चोरयेक गेलो काय कितें ही सध्या इन्फॉर्मेशन सध्या आसा, पूण हेची अपडेट सध्या पुलीस घेत आसा। अशीच इन्फॉर्मेशन आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तुमकां दित रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान। भाई हेणे हांगासर सगल्यो वायरी तोडून तशेंच सगळे मेज करून गाडयो सगळ्यो डॅमेज करून फूल हो सोरो पियेला आनी हांगासर सगळ्यांक फोंडान घालपाचें हितून लायव्ह वायरी तोडून उडयल्या सगळ्यो। कितें जाल्लें कितें नेमकी जाल्लें कांयच खबर ना। थंयच्यान तो लिफ्ट उखलून येयल्लो आसा हांगासर। भितरल्यान खंयच्यान येयला आमकां कांय खबर ना। भितरल्यान सगळे खांबे बी तोडून सगळ्यो गाडयो डॅमेज केल्या हेणे। कोण हेणे? हेणे हो ट्रक हो टिप्पर लिफ्ट ओपन आसली हेजी। ओके, सगळी लिफ्ट ओपन आसली सगळे झाडां शिरकाले हेका आनी हे कांय हांगा पावन लिफ्ट देंवयल्या सगळी। एक गाड़ी उड़ेगी। क्या रे नाम क्या है तेरा? हाँ सर मोहम्मद है। मोहम्मद, क्या हुआ था? कुछ नहीं सर। कुछ नहीं बोले तो? ट्रक किसका है? वो खाली किया और लिफ्ट क्या है, हाफ लिफ्ट में आ गया। पूरा लिफ्ट ओपन था, पूरा लिफ्ट पकड़ो सर। हो गया ना सर, अब पुली पकड़ो। ही कोण? मोबाईल यो सांग आता कितें जालें डिटेल? तो थंयच्यान येयला सेंट मेरीजा कडल्यान फूल ओपन लिफ्ट करून बकेट ओपन आसली, मेस केला, झाडां तोडल्या, गाडयो डॅमेज केल्या, लायव्ह वायरी तोडलेल्या आसा हांगा सगळ्यो आनी कोणाक फोंडान घालपाचो कांय ना। आमी ताका स्टॉप केलो तो रावना आसलो तेन्ना आमी स्टॉप केलो सगळे। हे पळय सगळे भुरगे आसा हांगा, सगळे भुरगे आसा हांगा। तेणें स्टॉप केलो आनी तेणी चावी घेतली। हांवें पुलिसांक फोन केलो, पुलिसांक फोन लागनासलो। तुमी येयले आनी लायव्ह कवर केले सगळे। तेज्या उपरांत पुलिसांनी फोन घेतला आनी मागीर ते पुलिसांनी येयले हांगा आनी ताका घेवन गेले ते। No, my bike over here, he came from that side, from St. Mary's side, and that thing was on top. Okay. This thing, and with that, he brought all the wires down and brought the bikes also down over here. This is my bike over here. So The Activa is your bike? yeah, my bike. It was my bike. Okay. What time I is? thought nobody was on the road over here. They would have taken their money, and totally drunk he couldn't, even when they brought him out of the truck, he couldn't stand, he couldn't go. So he's totally drunk like? Totally drunk. And he's robbed the vehicle, I heard, from Panjim. So I really don't know. That's what the owners came and said that their vehicle was taken from Panjim, robbed from Panjim. आणि सगळं बाकीचे वायरी वगैरे सगळं तोडल्या। आम्ही हांगा आसले भायर तेन्ना फूल स्पार्क जालो पळयत जाल्यार इतल्यान हेजी लिफ्ट ओपन लिफ्ट ओपन हांगा पावला
वायर बी तुटून सगळ्यो ह्यो गाडयो पावलेल्यो हांगा पडलेल्यो अंदाजे कितल्यो गाडयो आता डॅमेज गाडयो कितलो डॅमेज आहे इथून सध्या तरी ही गाडी दिसल्या आणि बाकी सगळं वायरीत आहा सगळ्यो वायरी तोडल्या म्हणजे ह्या भागात आंब्याची खाणी उडलेली आहा तेवढे तो सेंट मेरी भितरल्यान येयला आणि येवन डायरेक्ट हांव भायर सरताना गाडी हाडल्यो सगळे गाडयो डॅमेज केला लोकांच्यो कार बी रावली हांगा सगळे डॅमेज करून तो मेन रस्त्यार पावला वायरी बी आख्खे मोडला तिने आख्खे भितरले सेंट मेरीचे भितर बी आहा पळय लायन सगळे मोडलेले आहा ते आतां हे कशें कितें करपाचें तें तुमी पळय आतां हांगासले गाडयो डॅमेज आहा आतां हांगातले पळय हे गाडी डॅमेज आहा फूल गाडी फुडल्यान बी सगळे पळय स्क्रॅच बी सगळे पडलेले आहा कितें आणि सेंट मेरीचे भितरल्यान तो येयला एकदम फास्ट येयला तो वयल्यान तिजे ओपन आहले